मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10. पळया ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना पण. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15. ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातान हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16. तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुमी भायर सर वचून फळ दिजय, उरचे तसले फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशेंच म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो मुंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकें वचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचो ना. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टाक आतांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 30 verse 10. सरस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकुळट कर, सरस्परा म्हाका पाव. Psalm chapter 56 verse 3. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरतां. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका बोळ दिता. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. Psalm chapter 86 verse 1. म्हज्या मागण्याक कान दी सरस्परा, म्हाका जाप दी, कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. Psalm chapter 79 verse 9. तुज्या नांवाच्या महिमे पासत पाव आमकां, देवा आमच्या सुरवंदरा, आमची पातकां मोक्षी, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सरस्पर तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी, तूं सदांच वयर सरतलो आनी केदींच साकला देंवचो नाय. पूण एक शर्त हांव आज तुमकां दिता ते सरस्परा, तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळोवन ताका विधेय जायजय. Psalm chapter 119 verse 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल, तुज्या उतरांचेर हांव म्हजो भरवसो दवरतां. Psalm chapter 56 verse 8. म्हजे कस तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुवें सिसलेन भरून दवर. Matthew chapter 6 verse 34. पाल्याचे चिंतून कंत करिनाका, पाल्यांची कंत पाल्याक, आयची कंत आजीक पुरो. Psalm chapter 28 verse 2. तुज्या पवित्र स्थानाच्या दिशेन हात उबारून हांव तुका बोंब मारतना म्हज्या विनतीचो ताळो आयकून घे. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. 1 Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्कोर ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. Psalm chapter 68 verse 5. आपल्या पवित्र निवासांत आसलेलो देव अनाथांचो बापय आनी विधवेचो सांबाळणार. Psalm chapter 6 verse 2. म्हजी दया कर सरस्परा, कित्याक म्हजे बोळ विरोन गेला, म्हाका भलायकी दी सरस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बोळ दितलो आनी कोट्याच्या हातान सांपोडनाशे तुमकां सदांच राखतलो.